देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आयच्या दिसा जेजू क्रिस्ताचे ह्या संवसारांत मनीस जावन आसतना थंयसर बापा लागीं एक भोव सोबीत मागणें विनंती बापा लागीं करचें आमी पळयता. हांगासर जेजू म्हणटा, तुज्या पवित्र नांवा खातीर हांकां हांवें सांबाळलां. तुज्या पवित्र नांवाच्या सक्तेन हांवें तांकां एक कन्न दवरलां. हो संवसार तांचो द्वेश करतलो, पूण तांकां तूं राख. ह्या संवसारांत तूं खाण व्हरिनाका बगर तांकां कश्ट येत आसतना तांच्या सांगाता तूं रावून तांकां तूं चलय म्हणून बापा लागीं विनंती करता. मात्र न्ही ह्या संवसारांत म्हाका कशें धाडलय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यांत. खंयच्या पासून शुभ वार्ते पासून भाव भयणीनो आज कोणे सकट जेजू क्रिस्ताक सोमी धनी म्हजो सोडवणदार म्हणून मानून घेवन जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत एकवटल्यांत जेजू क्रिस्त सांगता थंयसर पुनर्जीवन जाल्यांत आनी पवित्र स्नानाचो संकेत तस्सो जावन आसा असो आमचो भावार्थ जावन आसा आनी तांचे पासत मात्र भावार्थ्यां पासत जेजू क्रिस्त आजून बापाच्या उजव्या कुशीक बसून विनंती करन आसा. आम्हा सर्वां पासत तो विनंती करन आसा. कित्या पासत कित्याक म्हळ्यार आमकां पातकां थावन राखूंक वय ह्या संवसारांत ताणें आमच्या आदांच्या सैमा वरवीं कितें सकट पाताक जालें कितें सकट धुवन काडलें ताचो परिहार जालो. आमचें जिवीत नवें जालें. जेजू क्रिस्ता थंय एक जाल्या उपरांत आमचें जिवीत नवें जालें. ताच्या उपरांत एक व्यक्तीची कूड बदलूं ना, एक व्यक्तीची मोत बदलूं ना, पूण ताचो आत्मो बदललो, आत्मो नवो जालो. पूण कूड ह्या संवसाराची ह्या संवसारांत पाताक आसा आनी ह्या पातकांत पडटा आसतना आमकां उठोवंक कोण्णी ना, कोणाचें बळ ना, कोणाच्या मागण्याची सकत ना, पूण आम्हा सर्वां पासत परत उठोवंक जेजू क्रिस्त विनंती करता. आमच्या हर एका वेळार पातकाच्या संदर्भा वेळार जेजू आमचे पासत विनंती करता. आमच्या भितर ताच्या आत्म्याक दिला आनी आमी पडलेल्या वेळार जेजूक पळोवंक तसो आत्मो आमकां प्रेरीत करता. मात्र न्ही ताच्या अमोलीक रगत आमकां धुवन नितळ करता. देखूनच बापाच्या उजव्या कुशीक तो आजून बसला आनी आम्हा सर्वां पासत तो विनंती करता. तसो आत्मो आमच्या भितर रावून विनंती करता. आमी कोणेय नासताव नसो बगर सस्नाचें जिवीत आमी जोडीचें म्हणून जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसला. तो सोडून गेलो ताच्या आत्म्याक आमकां दिवंक आनी ते सर्गींचें राज आमकां तयार करूंक आनी परत तो येता म्हणून आमकां बसयता. पूण आमकां धैर्य आमचें खात्री कितें म्हळ्यार ह्या उतरां प्रकार जेजू आम्हा सर्वां पासत विनंती करता. कित्या पासत सासनीक जिविता पासत तो आमचे पासत विनंती करता. आमी ह्या संवसारांत धाडलां आमकां कित्या पासत शुभ वार्ते पासत. जेजू म्हणटा धैर्य घेया. हांवें शुभ वार्ता परगट केल्या. कश्ट म्हाका सुकल्ले नात. तुमकांय कश्ट सुकले नात. पूण धैर्य घेया. हांव तुमचे पासत विनंती करतां. जेजू क्रिस्तान म्हणें धैर्य घेया. हांव तुमचे पासत विनंती करतां. आज विनंती करूंक आमकां व्हडलो एक मध्यस्थ जावन जेजू क्रिस्ताक दिला आनी बापा आनी मनशा मदलो एकलच मध्यस्थ जेजू क्रिस्त. आमेन.